आलेक्स रेजिनाल्डान भाजपा सरकाराक तेंको दिवच्या परस कुडतरी वाठारांत उदरगत करपाचेर भर दिवपाची गरज आसा. देखून बारिकांतल्यो बारीक समस्या सोडोवपाचेर ताणें लक्ष घालचें, असो सल्लो मारिनो रिबेलोन कुडतरेचो आमदार रेजिनाल्डाक दिला. पळयात तांचें म्हणणें. आयज आमगेले कुडतरीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सोन ताणें एक प्रेस नोट दिला आनी तो प्रेस नोटाचेर कितें म्हणटा regarding that issue that has happen in Sancoale, where a tanker was found carrying sewage water आनी मागीर drinking water. The same tanker was carrying sewage आनी मागीर ड्रिंकींग वॉटर. सो तेजे भितर ताणें एक स्टेटमेंट काडला की that the government has to take the issue seriously and people's health should not be compromise. But it is a very funny statement. आनी हो रेजिनाल्डला सदांच हेच भाशेन तेगेले पॉलिटिक्स करप. You are supporting BJP, तुमचो गव्हर्मेंट आहा, you are making statement against the government. In the past also you made it in the assembly. सीएमाचेर ताणें एक स्टेटमेंट केलो की don't talk on religion, do लोकांक काम कर म्हणून ताणें असेंब्ली स्टेटमेंट केलो सीएमाचेर. Now again you are talking about the sewage issue. हांव म्हणटा, I am as a citizen of Curtorim, हांव रेजिनाल्डा सांगपाक सोदता, you resign from the IDC chairmanship and withdraw your support. तूं ते चेअरमॅनशिपा लागून तूं सगळ्या लोकांले इश्यू कॉम्प्रोमायज करून सोडले. Forget about Sancoale issue, आमगे कुडतर देखून कितले इश्यू आहाय. He is not raising those issues only. काल तुमकां खबर आसतली, कुडतरी बीजेपी मंडल, they are saying that he is not doing the work, the party that is supporting. आनी लोक आनी म्हणना, तेंच्या मनीस म्हणटाय. आनी आयज तो इशुवाचेर गव्हर्मेंट सारको not taking the health of the citizen seriously म्हणटा. सो कितें, why this drama, I don't understand. Be clear, resign from the IDC chairmanship and withdraw your support. That is what we want.